नव्या शिक्षणीक धोरणाप्रमाण आपलो विचार स्पष्ट आशिल्लो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दूरदृष्टी दवरून प्रादेशिक भाशांक बळ दिवपाचो निश्चय केला। गोंयांत रोमी कोंकणी आनी देवनागरी कोंकणी हे विशींचो विशय मांडचे खातीर हे आदी कोणेच फुडाकार घेवंक नाशिल्लो, पूण हे खेपेक आपणाक मुख्यमंत्री ह्या नात्यान हो विशय विधानसभेत मांडून तो स्पष्ट करपाची संद मेळ्ळी हाचे समाधान आसा, अशें मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांणी सांगले। हांवें केल्ल्या कोंकणीच्या बद्दल जे हांवें म्हाजें भाशण केलें म्हणटात आनी जी खरी रियलिटी आशिल्ली आनी ज्या एक्चुली एकदां केन्ना तरी लोकांक कळपाक जाय आशिल्लें, बरेचशे फावटी रोमी कोंकणी आनी देवनागरी कोंकणी हाच्या मदीं थोडे जाण म्हणजे वाद क्रिएट करून हो समाजा मदीं म्हणजे धार्मीक तडे निर्माण करपाचो जो प्रयत्न करताले तो एकदां तो सोंपलो अशें म्हणटात। बरे बरे कायदे तज्ञांनी हे रोमन कोंकणी हे सुद्दां म्हणजे नवीन न्यू एड्युकेशन पॉलिसीन देवनागरी एंड रोमन क्लियर कट शब्द बरयता आसतना तेंच्यांनी एक्सप्लेन केले। हांवें पळयलें की रोमनच्या बाबतींत जो हांवें एक्सप्लेनेशन दिलें तें खरें एक्सप्लेनेशन आशिल्लें, विकासपूय केलें, म्हाका तें पडूंक ना कारण म्हजो विचार क्लियर आशिल्लो, न्यू एड्युकेशन पॉलिसी क्लियर आशिल्ली आनी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचें विजन जे तेंच्यांनी रिजनल लँग्वेजीक जो बळगें दिवपाचें जें ठरयलां त्या बळगेचे म्हाका दिसता गोंय वेगळें राज्य म्हणून घोशीत करता आसतना तें तशें पळोवंक वचत जाल्यार भाशेच्या आदाराचेर कोंकणी राज्य हें म्हणून काम घेता। घडये कदाचित म्हणजे इतकी वर्सां पूण हो विशय ज्या पद्दतीन रोमी कोंकणी आनी देवनागरी कोंकणी हो कितें हो विशय घडये कदाचित मांडूंक नाशिल्लो, तो म्हाका संद मेळ्ळी मांडपा खातीर आनी तो लोकांक गोंयच्या लोकांक क्लियर जालो, हें एक बरें जालें। देवनागरी कोंकणी संबंधात मुख्यमंत्र्यान घेतिल्ले भुमिकेक लागून परबी दिवचे खातीर गोंयांतल्या कोंकणी मोगी आनी साहित्यिकांनी तांची भेट घेतली। मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांची अभ्यासू वृत्ती आनी खंबीर फुडारपणाक लागून नवे पिळगेक नवी नदर मेळ्ळ्या अशी भावना आयज आमचे मदीं निर्माण जाल्या। स्वता मुख्यमंत्र्यांनी विधानसभेत हो विशय स्पष्टपणान मांडिल्ल्यान नवी वैचारीक क्रांती निर्माण जाल्या। कोंकणी भाषा गोंय आनी गोंयच्या अस्तित्वा खातीर तुमचो आदार सदांच मेळटलो आनी तुमचें फुडारपण गोंयाक सदांच मेळूं अशी आयज दरेका गोंयकारांची भावना आसा, अशें गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष दोतर पूर्णानंद च्यारीन हांणी सांगले। मुख्यमंत्री विधानसभेत आमचे वतीन दोतर मुख्यमंत्र्यांनी खंबीर भूमिका घेतल्या आणि राजवास कायदोच न्ही जाल्यार गोंयकारांचे हित सर्वार्थान कशें उरूं येता हे खातीर अभ्यासू आनी खंबीर भूमिका घेतल्या। ताका लागून गोंय भरचे प्रतिनिधी अभिनंदन करपाक वाखाणणी करपाक येना आयल्या। आमच्या मुख्यमंत्र्याचो आमकां अभिमान आसा, इतलें म्हणून दिसता दोतर प्रमोद सावंत आप आगे बढ़ो। जय कोंकणी, जय सियाम। गोंयच्या इतिहासान विधानसभेन अशी खंबीर भूमिका मांडपी सीएम आमकां मेळ्ळा आनी फक्त विधानसभेनूच न्हय जय जय प्लॅटफॉर्माचेर गोंयच्या हिता खातीर कोंकणी आनी राज्य आनी राजवास हाची भूमिका कशी आसची ती गोंयकारांक दाखोवन दिल्लो आमचो खंबीर असो मानाचो लोकप्रिय मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत तुमकां आमी मना काळजा सावन बरें। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।